हांगासर मांद्रे गांवांत आमची देवी भूमिका सावंतवाडा हांगासर देवी भूमिकेचे दर्शन घेवन घरोघर डोर टू डोर कॅम्पेनिंग आमचे काँग्रेस पक्षाचे चालू आसा। सांगपाचें म्हटल्यार आमच्या बरोबर आमचे PCCचे आमचे ऑफिस बेअरर श्री भाभी बाक्कर, तशेंच आमची कॅन्डिडेट सौ प्रियांका दाबोलकर, त्याच भाशेन आमचे डिस्ट्रिक्टचे प्रदीप सावंत आणि आमचे मायनॉरिटीचे प्रेसिडेंट आमचे मांद्रे ब्लॉकाचे बाब विल्सन फर्नांडीस आणि हेर आमचे सगळे हांगासर आमचे काँग्रेसचे कार्यकर्ते हांगा उपस्थित आसात। आयज ज्या पद्दतीन आमचे मांद्रे आणि आमचे मोर्जी त्याच प्रमाणे हरमल हे दोनांयचे जे आमचे कॅन्डिडेट आसात आयज काँग्रेस पक्षाचे, हे आयज योग्य असे कॅन्डिडेट आमकां आमच्या पक्षान दिल्ले आसात आणि ताका लागून त्या दिसा हांवें सांगलेलें की पक्षाचे आमी खरेंच आभारी आसा आणि आमच्या अध्यक्षाचे आमी आभारी आसा की आमच्या पार्टी अध्यक्षान योग्य अशें आमकां निर्णय घेवन आमकां उमेदवार आमकां दिल्या बद्दल तांकां हांव थँक्यू म्हणटा। दुसरी गजाल, आयज ज्या पद्दतीन आमकां फीडबॅक मेळटा लोकांचो, आज बऱ्यापैकी एक प्रतिसाद आमच्या आमच्या कॅन्डिडेटांक मेळटा आणि जे कॅन्डिडेट आमचे आसात हे कॅन्डिडेट आमचे एक समाज सेवेची आवड आसलेले जावं एक्टीव अशे आयज लोकां खातीर वावुरपी अशे कॅन्डिडेट आमचे आसात आणि ताका लागून तांकां ज्या पद्दतीन आमकां तो प्रतिसाद मेळपाक जाय त्याच्या पेक्षा कितकेशेच पटीन आयज आमकां तो प्रतिसाद आमकां मेळटा। दुसरी गोष्ट, आयज जी एक सरकारा बद्दल जी एक नाराजी आसा, जो कितें सरकारा बद्दल एक लोकांच्या मनान एक रोष आसा, आयज त्या बद्दल आयज सरकारान आयज त्या बद्दल लोकांच्या मनान जे कितें आसा उद्रेक आयज तेचे आमच्या प्रत्यंतर आमकां ह्या येता त्या 20 तारखेर जे इलेक्शन आसा, निवडणूक आसा, त्या दिसा ते दिसून येतले की कशा पद्दतीन आयज आमचे कॅन्डिडेट विजयी जातले आणि कशा पद्दतीन आमच्या कॅन्डिडेटांक भरघोस अशी मतां आयज लोकांची मेळटली हे त्या दिसा दिसून येतले। आमकां ज्या पद्दतीन आमी फिरता, आमकां ज्या पद्दतीन लोकांचो प्रतिसाद मेळटा तो एक बऱ्यापैकी प्रतिसाद आमकां आसा आणि सायलंट वोटींग आमच्या बरोबर आसा। लोक दाखोवन दिनात, कित्याक लोकांचे रिवेंज घेतलो वयता, लोकांचो सूट घेतलो वयता, लोकांचे धंदे आसतात, लोकांचे जॉब आसात, ताका लागून लोक ओपन खंय तरी येवपाक फाटीफुडें जातात। पण लोकांनी आमकां इंटरनल सांगलेलें आसा तुमी कांयच भिवपाची गरज ना, आमी हे फावटी काँग्रेस पक्षाचे कॅन्डिडेट निवडून हाडटले आणि इतली तुमकां आमी खात्री दिता आणि म्हाका खात्री आसा की निश्चितपणे आमचे दोनूय कॅन्डिडेट निवडून येतले, हरमल आणि मांद्रे। इतलें हांव सांगून म्हाजे 2 शब्द। नमस्कार, म्हाका देवी भूमिका नमन करून म्हाका सांगूंक खूब बरें दिसता की न्यू कॅन्डिडेट न्यू फेस आसून लोकांचो म्हाका बरोबरीन प्रतिसाद मेळिल्लो आसा। हांवें इतकें एक्सपेक्ट करूंक नासलें की लोक म्हाका इतको सपोर्ट करतले, जरी सायलंट आसले लोक तरी लोक म्हाज्या बरोबर आसा ही म्हाका खात्री आसा आनी लोकां कडेन मागता की तेंचो सपोर्ट म्हाका असो दिवचो। तर आमी ऑलमोस्ट 75% मोर्जीन जाल्ले आसा आनी आयज आमी मांद्रेन येयल्ली आसा, सो हांगासर सुद्दां लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा। थँक्यू। मांद्रे सावंतवाडा, म्हाजें नांव प्रदीप सावंत आणि आयज आमच्या सावंतवाड्यान कॅम्पिंग चालू आसा आणि आमकां असो कॅन्डिडेट दिल्लो आहा की तो कॅन्डिडेट निश्ठावंत काँग्रेस आहा, गद्दारी ना, हय अशे कॅन्डिडेट आहात की आज ह्या पक्षासून त्या पक्षात जावपी। आणि इतलेंच सांगता की आमच्या बरोबर सुद्दां खूब भुरगे आतां कामाक गेल्ले आहात आणि हांगार आमी कोणाक भिवपाचें न्हू, कोणाच्या हेतून ना, आमदाराच्या न्हू, कोणाच्याच आमी सेफ आसूं आणि आमी
आमचं जे कार्य आहा ते कार्य ह्या फुडें म्हणजे अशें कार्य घेवन वयतू की आमी कोणाकच भिवंक शकना आणि आमी हे आमचो जो काँग्रेस कॅन्डिडेट आहा हेका आमी निवडून हाडटले असो निवडून. सगळ्या पत्रकारांचे हांव स्वागत करता. आयज चड खोशी जाता म्हाका की काँग्रेस पक्षान जे आमकां कॅन्डिडेट दिले तो अहमदचो आमचो आसो मोर्जेचो आसो की हें जे आयज जें कितें घडटा हें आयच्या युवकांक बरी खबर आसता आनी तेचेरसून आजचे युवक अशा हितून पदार्पण करतात. तेंचे कडेन एक विजन आसता की तरी एम आसता आपूण कोण तरी जावपाचो म्हणून. ती संदी घेवन आयच्या काँग्रेस पक्षाचें हें तशेंच ध्येय आसलें की आमी जे जाता तितले क्लीन कॅन्डिडेट दिवया. कारण काही जे कॅन्डिडेट असतात तेंचे खंय ना खंय समाजान आसतात ते पूण काही ना काही तरी कालबोट लागलेले आसता तेंचे. पूण आमचो जो कॅन्डिडेट आहा शुद्ध आसा, लोकां मदीं आसा तो. ते म्हणजे ते सांस्कृतीक आसूं आनी कितें आसूं पूण कमी एज आसल्या कारणान फुडें सरतलो तो. आनी तेन्ना जे आमी काँग्रेस पक्षाक हांव रात दीस भोंवता आनी जो प्रतिसाद मेळटा तो प्रतिसाद खरोखरच हांव खूब खूब खोशी आसा. कारण हेचे पयलीं जो हे परिवर्तन सुद्दां जाल्लें जे वेळाचेर एमजीचो असोच दबाव आसलो की जेन्ना आमची आदली मंत्री सौ संगीता परब ज्या वेळार निवडून येयली त्या वेळाचेर ह्या गांवचो एक सुपुत्र लक्ष्मीकांत गोयेकार सिंगल तेका घेवन भोंवतालो आनी आमी तेन्ना पळयलां की हॉटेलांत सुद्दां आमकां च्या दित नासले. म्हणजे दबाव आसलो हे काँग्रेसचे लोक येयले म्हणून. तेन्ना हें कितें काम आसा इतल्या वर्सां पासून ही आमकां पुरेपूर खबर आसा आनी आमी कोणाकूच कितें म्हणचें ना. जाय तितलें आमकां तुमी कितें जाय तें म्हणा. सगळ्यांनी आपापली हे फिल्डाचेर एक स्पर्धा न्हू कितें आसो की असो तें दाखोवचें तेंचें. आनी आमकां कार्यकर्त्यांक कितें जाता कितें ना जाता ही फाल्यां सगळ्या जनतेक कळयलें आहा. आमी भायर कितेंच उलोवचें ना. जे कितें त्रास कार्यकर्ता आयज कोणूय गेलो तेका कितें तरी कोणें म्हणप कितें तेका आनी दबाव हाडप तेचेर अशें हें राजकारण जावचें ना. प्रत्येक पक्षाक आपलें हें दाखोवनी